काय झालं आम्ही फक्त हाती विकायला होतं ना. थँक्यू व्हेरी मच. SOP सारखे कोई बी हे जावपाक जाय. आज सगळ्या म्हापशेकारांक खबर आसा की बोडगिणी जात्रेक जो प्रकार घडला हातून सगळे म्हापशेकार सुपरिचीत आसा. आनी हांव मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता थोडक्यान की हे कितें प्रकार तो. हो आयचो प्रकार न्ही, कित्येक जात्रा जाल्यो हे चालू आसा की एक कादर नामक व्यक्ती हो एम्युजमेंट पार्क थंय घालता. आतां एम्युजमेंट पार्कान मेन आतां जायंट व्हील आनी बाकीचे जे कितें म्हणटा आमी ते अशे ते सर्कुलर बी ते कितें खेळ आसता ते म्हणजे अशा तरेचे वेगवेगळे जे मॅरीगो रावंड मागीर दुसरे एक कितें ते हेलिकॉप्टरा कशें आसता आनी ते एम्युजींग अशें कितें दिसता पळय ते एम्युजमेंट पार्क तो घालता. आनी पयलीं पासून मुद्दो हांव हांगा नमूद करूंक सोदता की आज कोणी कितें उलोव पूण पयलीं पासून मुद्दो कितें आशिल्लो. खूब जाण म्हापशान पयलींच्या कमिटीचेर ताशेरां उडटाले आनी ते कितें म्हणटाले की एका मुस्लिमाक हिंदू जात्रेक कशें लावपाक दिता काय म्हणून एम्युजमेंट पार्क आनी पयलीं पासून ताका विरोध आशिल्लो. आनी आतां जेन्ना कमिटी चेंज जाल्या तेन्ना खूब जाणांक दिशिल्लें ही कमिटी आसा ती ना म्हणल्यार ती खंय तरी आमचो जो आमदार आसा ते पुरस्कृत आनी भाजप पुरस्कृत ही कमिटी आसा. हातूंतले सगळे कमिटी मेंबर आसा ते भाजपाचे मेंबर आसा. ह्या हांव मुद्दम सांगूंक सोदता. आनी म्हणून खूब जाणांक दिशिल्लें की ह्या फावटी तो कोण कादर आसा ताका हे एम्युजमेंट पार्काचे कॉन्ट्रॅक्ट मेळपाचें ना म्हणून. आनी सायड बाय सायड आनी आपलो एक मनीस तयार केल्लो की थंय आमी एक एम्युजमेंट पार्काचे आमी थंय दवरतले म्हणून. पूण आतां निश्पन्न कितें जालें की हे तुमच्याच कमिटीन आज तुमकांच दिवंक ना परमिशन. आतां ते कितेंय सांगो. काल हांवें मुद्दम तो वामन पंडीत जो अध्यक्ष आहा नवनिर्वाचीत अध्यक्ष ताजें सुद्दां हांवें म्हणणें आयकलां की ताणें टॅक्निकली हे कशें बसना तें सांगलां. मागीर हांव सगळ्यांक विचारूंक सोदता पयलींच्या कमिटीक कित्याक तर नांवां दवरताले तुमी. हांगा जाय इच्छा शक्ती. हांव सदांच सांगता हांगा वील पावराची गरज आसा म्हापशान कितेंय करतलो जाल्यार. आज जर जाय जाल्यार SOPच पयलीं पब्लीक कित्याक करूंक ना. तुमी SOPच करपाची आनी पब्लीक करपाची मरे. म्हणजे दुसरो जो कोण आसा तो त्या प्रमाणे हाडपाचो सगळी परमिशनां. तुमी जाणून बुजून हें केलां असो म्हजो आरोप आसा ह्या कमिटीचेर की जाणून बुजून तांणी फक्त त्या कादराक मेळूंक जाय म्हणून SOPच पब्लीश करूंक ना. आनी हांव हांचे कडेन मागता की तांणी सगळ्यांची माफी मागची ह्या कमिटीन. कित्याक SOPच तुमी पयलीं दिल्ली जाल्यार दुसरो जो कोण टोकेकार जो आसा तो आपूण मागीर त्या प्रमाणे परमिशनां हाडपाचो अशें हांव सांगता. नाजाल्यार तिसरो केणी आसा तो हाडपाचो सिद्धेश. आनी कोण 4-5 जाणांनी घाल्ली तो कुलाचो आसा तो हाडपाचो. पूण तुमी तशें न करता फाटल्या दारान ह्या कादराक एंट्री दिल्ली आसा अशें म्हजें स्पश्ट मत आसा. आनी आमी आतां मामलेदारा कडेन तेंच सांगूंक आयिल्ले की SOPच जी आसा ती सेट करा आनी ती पयलीं पब्लीक करा. तुमी जर पब्लीक SOP करना जाल्यार कोणाक कशें कळपाचें तुमचें कितें कितें आसा कितें तुमचें म्हणणें रुल्स एंड रेग्युलेशन तुमचें कितें म्हणटा हें लोकांक खबर ना. जो कोण हाज्या फुडें आमी मामलेदाराक ह्या लेटरान सुद्दां बरयलां की हेन्सफोर्थ जे कितें तुमचें SOPन येता जे कितें तुमचे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा ते सेफ्टी स्टँडर्ड म्हण ते कसली परमिशनां म्युनिसिपालिटीची परमिशनां जायत किंवा प्रायवेट जागेची परमिशनां जायत अशी जी परमिशनां आसा ताजी लिस्ट तुमी पयलीं पब्लीश करची. आनी हेन्सफोर्थ ज्यो जात्रा जाता फक्त बोडगिणीचीच जात्रा न्ही. बोडगिणीची जात्रा ही म्हत्वाची जात्रा पूण ताजी देख घेवन बाकीच्यो ज्यो आजूबाजू जात्रा जाता त्यो ह्या फुडें मामलेदारान आनी डेप्युटी कलेक्टरान ताजी SOP पयलींच सेट करची आनी पब्लीश करची. आनी जागा कोणाक जाय तांणी ते मागीर SOP प्रमाणे फॉलो करून ती एप्लिकेशनां घालची अशें हांगा जायना. कारण काल आनीक एक म्हाका आश्चर्य दिसलें. हांव परत कित्याक म्हणटा की फाटल्या दारान त्या कादराक परमिशन दिवपाक आनी ताका एम्युजमेंट पार्क घालपा खातीरूच हांणी सगळें षडयंत्र रचलां. कारण आयतार आसतना म्हाका सांग हांगा कितली इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जाता तेन्ना हे केन्नाय कंप्लेंट दित जाल्यार ऑफिसर्स कितें म्हणटा हे शेनवार आयतार आमी कांय करूंक शकना म्हणटा. मागीर आयतारा येवन तुमी डिसील कशें केलें तेन्ना तुमकां लागना सुटयो. तेन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सुटयो लागना. तुमी आयतारा येवन डिसील केले मरे तेन्ना सांगूंक ना मरे सोमारा करता म्हणून. अशें इतली तातडीन करपाची कितें गरज आशिल्ली.
ते कितें कोणाचो जीव वता थंय पूण तांकां तें पयलींच खबर आशिल्लें आनी तांणी सगळें हे अंधारान दवरून केलां. म्हणून हांव सांगूंक सोदतां जे राजकीय हिंदू जाल्या पळय सद्या खुबशे राजकीय हिंदू जाल्या ते सगळ्याक हिंदू मुस्लीम रंग दिता. तांकां हें कळपाची गरज आसा की अशें जाता जे सत्तेर बसता ते कोणी आसूं ते तुमचे मागीर फुडें हिंदू आनी मुस्लीम ते कांय पळयना आनी तुमकां ते झगडेच दवरतले अशेंच हिंदू मुस्लीम करून आनी हांगा ते आपल्याक जाय ते करतले. तांकां एकदां खुर्ची तुमी दिली की तांकां रान मोकळें जाता. म्हणून हाज्या फुडें तुमी विचार करपाची गरज आसा. स्पेशली म्हापशेकारांनी विचार करपाची गरज आसा. म्हापश्यान हें कितें घडटा ते हिंदू खत्रे में खंय आसा ते आतां म्हापशेकारांनी ठरोवपाची चड गरज आसा. 4 पॉयंट मामलेदाराक आमी हे केले. हितून पॉयंट आसलो जात्रेचोच पण आमी सांगला की म्हापशान आनी बार्देजान एक्चुली मामलेदार म्हणटा तो बार्देजाचो आता खुबशी जात्रा जातात कितलेशे इव्हेंट जाता फेस्ट जाता कळ्ळें. मागीर आमचे पळोवंक गेल्यार आमचे मुस्लीम भावांचे प्रोग्राम जाता पण हेका SOP खंय दिल्ली वचना कळ्ळें. जो कितें इन्सिडंट जालो उपरांत हो सरकार जागो जाता नाल्यार हो सरकार आपले इव्हेंट करपाक रेडी आसता कळ्ळें. आनी ती जी संघटना म्हणटा पळय त्यांचो अध्यक्ष दामू नायक हेणी सांगला आमी संघटना चलयता. हय तुमी संघटनाच चलयतात तुमकां गव्हर्मेंट चलोवपाक जायना कळ्ळें. तुमी संघटना चलाय आनी संघटनाच्या माध्यमांतसून हेंच्यांनी आतां कितें केलां एक तो म्युन्सिपाल्टी पंचायत गव्हर्मेंट ऑफिसीस पब्लीक गव्हर्नन्स हो सगळो टप्प करून उडयला. कारण हितून तेंचे संघटनात्मक लोक आहात जशें आमी म्हणटात आतां बोडगेश्वर देवळ कळ्ळें. तितून एक असो मनीस आहा BJPचो कावन्सिलर तो सद्या एजंट जाला थंयसर. तो बॅगा घेवन भोंवता मांडवली करपाक कळ्ळें. मांडवली करपाक एजंटगिरी करपाक थंय भोंवता बार्गेनींग करपाक. आनी हो जो जायंट विलाचो हो प्रकार म्हणटा तो मांडवलीचोच न्हू. नाल्यार जेन्ना खंयचोय कायदो म्हणटा की तुजें जर इल्लिगल आसा जाल्यार समज एक कसलो इल्लिगल ट्रक येता तेणी परमिशन घेवंक ना जाल्यार तेची तो ट्रक तेन्नाच इन्स्टॉल करच्या पयलीं तुमी सील करपाक जाय न्हू कोणाचो जावं तो. मागीर तेणी घातले सगळें केलें आनी तेच्या उपरांत तुमी सील करता म्हणजे हेचो अर्थ कितें. हेचो अर्थ तुमची बॅगां खंय तरी एक्शन जातात असो आरोप आसा आमचो. सेकेंड थींग कितें आतां आमी पळयलां की लयराईच्या देवळांच्या टायमारूच स्टॅम्पेड जाल्ली आसा. अशें BJPचे कितले जे राज्य करता पळय तितून सगळे असले अंधाधुंदी चलता. कारण हो सरकार म्हणटा पळय तो गव्हर्मेंटाच्या हितून सगळी मॅस केल्लो आसा आनी ते इव्हेंटान आहात. म्हाका सांगा आतां हेंचे इव्हेंट कितले जातले. आतां रोहन खंवटेचो एक इव्हेंट आसा हांगर पर्वरी आसा फिस्ट म्हणून कितलीशी SOP तयार केल्या. म्हाका सांग थंयसर कितें प्रॉब्लम जाय जाल्यार कितें करतले. आतां आमी कितलेशे पळयतात की न्यू इयराक खंयचे तुमी गायडलायन दिले. मामलेदार आनी हे गव्हर्मेंट जागे जाता केन्ना कितें प्रॉब्लम जालो लोक मेल्या उपरांत जागे जाता. प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात न्हू आमी ते करपाक जाय. दुसरें म्हणटा ती कितें हेंचें बार्गेनींग चालू आसा आनी हो जो प्रकार चालू आनी आतां आमी जात्रेक पळयता की खुबशे इल्लिगल धंदे चालू आसात आनी हे जे म्युन्सिपाल्टीन थोडे BJPचे पुरस्कृत बसल्यात कावन्सिलर बसल्यात कळ्ळें. ते सगळे जाण हे एजंटगिरी करतात. हेंकां देवळाचें पडलेलें ना हेंचो खंयचो फेस्टिवल पडलेले ना. सो आमी एक 4 पॉयंटाचो एक हे दिला की बाबा असले इव्हेंट जेन्ना घडटात तेन्ना मामलेदारान जे स्टेक होल्डर आहात कोण आहा तांकां मिटींग आपोवची ते घेवचे कळ्ळें. आतां पळय आमी पावसाच्या दिसान भरा आनी कितें धरा हे केन्नाच जाना. आमी म्हापशाय पळयला कितलेशे उजो लागलेलो आतां तो उजो बिचार लायनीक पावलो कळ्ळें तुका. त्याच्या उपरांत आनी हे सरकार कांय ना. हे सरकार तांकां बंद करता मागीर बॅगां घेतात परत चालू करतात अशें म्हाका दिसता. हांगार ह्यो जात्रेकूच म्हाका दिसता कितले खुबशे इल्लिगलिटी चालू आसा तेचेर लक्ष करपाची गरज आसा. आतां आमी पळयता की आमी जस्ट मेमोरंडम दितना पुलीस फोर्स सगळो गेल्लो वता कळ्ळें. पिसफुली आमी कितें सांगता जाल्यार पुलीस पण जाय थंय पुलिसाचो हो सरकार वापर करिना. आमचे पुलीस बाबडे काम करतात म्हणजे तांकां काम करपाकूय दिनात अशें म्हाजो आरोप आसा. आमचो देव बोडगेश्वर ही जात्रा अख्ख्या जगाचेर फेमस आसा. आमी काल 2-3 दीस जाले पळयता की आमच्या देवस्थानच्या कमिटीच्या अध्यक्षान वामन पंडीतजी जो आसा तेणी
स्टेटमेंट दिवन सांगलें की आपूण जे रुल्स एंड रेगुलेशना प्रमाणे जे कितें चालू केलेलें आहा ते प्रमाणे आपूण दिल्लेलें आसा. भितरसून एक हांव सांगूंक करता, म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील जें आसा, म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील एका बेजबाबदार आहा, चीफ ऑफिसर जबाबदार आसा. हे जे स्ट्रक्चर जे उबी केल्लेली आसा विदावट परमिशन अशें खूब जाण म्हणटा, पूण विदावट परमिशन जेन्ना हे उबे केल्या उपरांत स्ट्रक्चर जे आतां 2 जायंट व्हिलां जाल्लेली आसा, भितर खंयचे म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे एरियेन कितें हाडटा आसतना वस्तू हे चीफ ऑफिसराची परमिशन आसपाक जाय. तर म्हापसा म्युनिसिपालिटी चीफ ऑफिसर जो आसा न्हू 10-15 दीस जाल्यार पळयता आमी 10-15 दीस जाल्यार पळयता की ते म्युनिसिपालिटीच्या हेज्या प्रमाणे ते रसीद कापून घेता. आतां हे स्ट्रक्चर जे उबे केलेले आहा ते कशें उबे केले, कित्याक लागून उबे केले, तांकां परमिशनां कोणी दिली, हे म्हापसा म्युनिसिपालिटीन कितें करपाचें, कशेंय परमिशनां दिल्या उपरांत मागीर शेवटी फायनली आयज जो प्रॉब्लेम जाल्लो बिकॉज ऑफ चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर. हेच्या पयलीं 10-15 दीस पयलीं तेंच्यांनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीन येवन सांगलेलें. 15 दिसां पयलीं म्युनिसिपालिटीन थंयसर येवन म्हापसा देवस्थानचो अध्यक्षा कडेन मिटींग घेतलेली, पोलीस आसले, सगळे आसले. पूण इतलें आसना हे आयज म्हापशेकारांच्या जात्रेचें नांव पिड्ड्यार जावपाक आयज म्हापशेचो एमएलए जबाबदार आसा. एक गोश्ट कित्याक लागून आयज जे आमी स्लोगन जे वाचतात, टीव्हीचेर पळयतात, परत आमी सोशल मिडियान जे पळयता, हिंदू खत्रे में आसा जर म्हणटा न्ही, तर हिंदू खत्रे में बीजेपीचें सरकार आसून हिंदू खत्रे में जर बोर्ड अशें जाता तर आमकां म्हापशेकारांक वायट दिसता. आमी इतलें सांगूंक करता, हांव ते स्पेशली सांगूंक करता की म्हापशेचो आमदार कॅथलीक भाव आमचो, गोंयान कॅथलीक भाव आमचे एकामेका कडेन आमी प्रेमान वागता. तर आमी म्हापशान आमच्या जोशुआ बाब एका निवडून दिता, बीजेपीचे अंध भक्त जे आहा निवडून दिता अशें म्हणचें पडलें म्हाका न्हू. अंध भक्तांनी आयज विचार करपाक जाय आपूण कोणाक निवडून दिता. हिंदू खत्रे में जर आसात तर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हेंकां विचारपाक जाय वांगडाचे कोण कोण येयलेले आसा. इतलें म्हाका म्हणपाचें, आनी काय म्हणपाचें ना. थँक्यू. पयलीं म्हणजे म्हापशेकारांक तशेंच बाकीच्या गोंयकारांक नवीन वर्साची शुभेच्छा. तशीच बोडगिणी जात्रा आमची जी वार्षिक एकदम थाटान सेलिब्रेट जाता त्या बद्दल शुभेच्छा. हांव जाणा की खूब लोकांक हो गैरसमज आतां आमचे संजय बाबानूय सांगलें की म्युनिसिपालिटी ह्या एका जबाबदार आसा आनी हे स्ट्रक्चर जे उबे करता ते म्युनिसिपालिटी कडसून उबे जातात. पण एक्चुली आनी फॅक्च्युअली तशें तें ना. म्युनिसिपालिटी एक अथॉरिटी आसता जी रेग्युलेट करता खंयचे फेर जावं एक्झिबिशन जावं खंयचे. तितून जात्रा हो प्रकारूय त्या कॅटेगरीन पडटा. आनी म्युनिसिपालिटीचे जो रोल आसता तितून तो लिमिटेड आसता तांकां ग्रांट करपाक NOC हे जात्रा जावं खंयचे फेर जावं खंयचें एक्झिबिशन कंडक्ट करपाच्या खातीर. पण त्या बरोबर फायर सेफ्टी, स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी तशेंच सावंड जे परमिशन आसता, त्या भायर जे शेतकार थंय आसा हे सगळ्यांचे जे सेपरेट परमिशन जे आसता हे सगळे त्या इंडिविज्युअल अथॉरिटी कडसून घेवन आनी सगळे कंप्लायन्स करूनच ही जात्रा म्हणटा ती सक्सेसफूल जावं शकता. आतां आमी आयज जे एड्रेस करूंक येयला मामलेदारा कडेन तो इशू आसा वीथ रिगार्ड्स टू SOP आनी जे सेफ्टी आनी हे जे गायडलायन्स जे सेट करपाक जाय त्या बद्दल आमी एक आयज रेप्रेजेंटेशन सगळ्यांनी सबमीट केलां मामलेदारा कडेन. आमी पळयलां की लास्ट इयर अशेंच एका जात्रेक स्टॅम्पीड जाल्लो. आमी पळयलां की आनीक इंडियन दुसरी कडेन 2-3 कडेन एक म्हाका दिसता पॉलिटिकल रॅली तामिळनाडू रिसंटली जाल्या तितून स्टॅम्पीड जालो. तशेंच आनी एक रिलिजियस एक साधूच्या एक्झिटच्या टायमाक कितले तरी स्टॅम्पिडान भक्त हे जाले, स्टॅम्पिडान कुचलोवन हे जाले. तशेंच कुंभमेलानूय तशेंच जाल्लें, रेल्वे स्टेशनाचेरूय जाता. सो गरज आसा एक्चुली एक स्टेट गव्हर्मेंटान, आनी म्हणून आमी हे रेप्रेजेंटेशन मामलेदारा कडेन केलां. गरज आसा की स्टेट गव्हर्मेंटान एक पॉलिसी जात्रा जावं अशें जे व्हडले आमचे रिलिजियस जावं कल्चरल हेरिटेज बेस्ड फेस्टिवल्स आसता तितून आमची बोडगिणी जी जात्रा जाता तशेंच बाकीचे व्हडले आमचे जे देवस्थान आसा तितूनय वेगळ्यो वेगळ्यो टायपच्यो ज्यो जात्रा जाता तितून एक गायडलायन्स आनी SOPs फिक्स करपाक फॉर सेफ्टी जे सगळे आमचे देवळान विजीट करता, जे जात्रेन विजीट करता तेंच्या खातीर एक SOPs थोडे फिक्स करपाच्या खातीर, फायर सेफ्टी जावं स्टॅम्पीड ना जावपाच्या खातीर कितें तरी गायडलायन्स फॉलो करपाक, एक रूट मॅप फॉलो करपाच्या खातीर जावं
उदीक प्रोविजन आसपाक जाय, टॉयलेटीचें प्रोविजन आसपाक जाय. आमी दर वर्सा हें पळयता की जात्रा आमची सक्सेसफूल जाता आनी लोक हांगा भरपूर येता, पण हे शिस्तीन आनी सारकें जावपाच्या खातीर अजून पर्यंत गव्हर्मेंटान आनी लास्ट इयर हे अश्युरन्स सीएमान दिल्ले की अशें आमी हे गायडलायन्स सेट करतले, पण अजून पर्यंत गायडलायन्स सेट जावंक ना. जेन्ना शिरगांवच्या जातले स्टॅम्पीड जाल्ले तेन्ना अशे गायडलायन्स सेट करतले जावं कितें तरी रुल्स जाग्यार घालतले फॉर व्हडले फेर आनी जात्रा आसता तेज्या खातीर करतले म्हणून अशें आश्वासन दिल्लें, पण अजून पर्यंत जावंक ना. सो आमची मागणी इतलीच आसा की इतले लाखांनी जे लोक 10-15 दीस म्हापशा बोडगिणी जात्रेक येता तेंच्यांनी सगळ्यांनी आनंद घेवचो ह्या जात्रेचो, पण येता आनंद घेता आनी वयता तितून सगळ्यांनी सेफ रावचें आनी ह्या खातीर गायडलायन सेट करपाची सामकी आवश्यकता आसा, गरज आसा. आनी आमचे जे मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर आसा ते लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्स करपाचे करेक्ट ऑफिसर्स आसा. फक्त पुलीस आनी ट्रॅफिक मॅनेज करूं शकना, पण DM जो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसता तेणें मॅनेज करपाचें आसता. सो तेंच्यांनी लक्ष दिवचें. आमी हे जायंट विलाच्या इशूचेरूय मातशें फुडें फाटीं जाताना पळयलें, इवन तेंचे कंप्लायन्स सारके नासले. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जशें सनबर्न जाता ते लास्ट मिनीट एक दीस पयलीं सगळें परमिशन गावता, तितून कांय ट्रान्सपरन्सी नासता, तितून कांय म्हणजे लोकांक मागीर डावट मारता की हे कशे लायसन्सीस ग्रांट जाल्या, कशे हे SOP जाग्यार नासतना ह्यो सगळ्यो परमिशन हातीन गावता आनी ज्या दिसा जावंक जाय त्या दिसा हे प्रोग्राम सुरू जाता. तशें न जाता दर वर्सा आमकां खबर आसता केन्ना हे स्टार्ट जाता. सो तेच्या एक 15 दीस पयलीं SOPs पब्लीश करचे आनी सो दॅट कोण येता हांगा सगळे लोक तेंच्यांनी सेफली आनी सिक्युअरली येवन परत वयचे आनी एक्सिडंट हो केन्ना सांगून जायना. सो सगळे प्रिकॉशन्स आमच्या सगळे जे ऑथॉरिटीजान घेवचे टायमार. आनी हांव परत एकदां थँक्यू म्हणटा पुलीस, ट्रॅफीक आनी जे आमचे फायर डिपार्टमेंट, म्युन्सिपालिटी तशेंच जे सगळे ऑथॉरिटीज जे इनवॉल्ड आहा हितून ते काम बरें करतानूच, पण फुडल्या वर्सा आमी ट्राय करुया की आनीक मातशे शिस्तीन आनी सगळ्यांक नोटिफाय करून हे सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स भायर घालून SOP घालून जात्रा फुडल्या वर्साची आनीक एक सक्सेसफूल इव्हेंट म्हापशान जावचो म्हणून. थँक्यू. नव्या वर्साच्यो आनी बोडगेश्वर जात्रेच्यो तुमकां सगळ्यांक परबी. जशें की शशांक बाबान सांगलें की SOP घालप गरजेचें आसा. आतां हे म्हापशाच्या जात्रेन खूब विशय गाजलो तो जायंट व्हिलाचो. सो जायंट व्हिलान जे लोक बसता तेंची सेफ्टी एन्श्योर करप गरजेचें आसा. कित्याक एक जात्रेक खंय तरी कितें कोणाक इंजरी जाली ऑर कितें बरें वायट जालें जाल्यार एक गालबोट लागूं शकता. तशेंच जो मनीस जायंट व्हील लायता तोय आपले खंय तरी पयशे घालून ते इन्स्टॉल करता. सो तेकाय खंय तरी अनसर्टनिटी आसपाक जायना इन टर्म्स ऑफ बिजनस हे की आपल्याक खंय तरी प्रॉब्लम जातलो. सो जे ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी गायडलायन्स नेक्स्ट टायम तरी फुडल्या वर्सा तरी 2 म्हयने आदीं दिवचे एडवान्सान. सो ते जायंट व्हीलवाल्याकूय खबर आहा की आपूण सगळी परमिशनां काडल्या आनी आपूण जें इन्स्टॉल केलां हें केलां तें सारकें आसा आनी सगळ्या ऑथॉरिटींनी आपले पास केला. तशेंच जे जायंट व्हिलान बसता तांकांय खबर आसा की आपूण ज्या जायंट व्हिलान बसता ते सेफ आसा, कांय प्रॉब्लम जावचो ना. सो अशें सगळें एडवान्स प्लॅनिंग करत जाल्यार खुबशे म्हाका दिसता विशय डिस्कस करपाची गरज पडची ना आनी तेजेर कांय टिका आनी हें जावची ना. इतलेंच मागता आनी सोंपयता.